नवनिर्वाचित सरपंच अब्दुल खान आणि सगळ्या पंच वांगड्यांक सांगता की तेणें सुनील भोंकर यांचो आज हांगासर तांकां मान दिवन पुष्प दिवन श्रीफळ अर्पण करून तेंचे आयज सत्कार करचो। बरोबर आसा नवनिर्वाचित सरपंच म्हजो मित्र अब्दुल खान, तसोच म्हजो लागींचो मित्र ते 2007 ग्रामपंचायतीक पंच म्हणून आमी दोगूय वांगडाच आयले। तो म्हजो मित्र दामोदर नायक, तशेंच डेप्युटी सरपंच प्रतिमा, मिताली, शेला आमचो ग्रामपंचायतीचो सेक्रेटरी, माजी पंचायतीचे पंच सदस्य निलिमा नायक, तशेंच आमचे हेल्थ सेंटरचे डॉक्टर्स अनिश्मा, माझे पंचायत स्टाफ एनआरचे स्टाफ लतिका, बाकीचे प्रायमरीचे स्टाफ आणि तुम्ही सगळे गावचे ग्रामस्थ आणि सगळे आमचे गावचे ज्येष्ठ पदवी। आयज बेतकी खांडोळा निवडणूक जावन पयलेच वेळा म्हाज्या सन्मान आणि पहिली भेट ह्या ग्रामपंचायतीन म्हज्या वांगडी सगळे पंच सदस्यान हाडली आणि ते भेटेक म्हजो आयज मोठ्या संख्येन तेणी उपस्थितीन ग्रामस्थांच्या उपस्थितीन आयज सन्मान केलो। म्हाकाय खूब उमेद भोगली, खूश भोगता, कित्याक ह्या गांवांत हांव काम करता आसतना 2007 हांव पंच म्हणून पयली निवडणूक निवडून हांव हे ग्रामपंचायतीक आयलो। त्या वेळाचेर म्हजो बापूय म्हाजे बरोबर पंच म्हणून आशिल्लो, म्हाज्या वांगडा निलिमाय नायक, दामोदर नायक, जेन्ना आमी वांगडा पंच म्हणून काम करता आसतना तेन्ना हांव यंग आशिल्लो। काम करपाक खुबशी डिफिकल्टीज, कितें कशें काम करपाचें ग्रामपंचायतीन खुबशे लोड आशिल्ले। तेन्ना म्हजो मित्र दामोदर नायक आनी म्हजो बापाच्या सहकार्यान हांवें ग्रामपंचायत फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केलो। सगळींच हांव 4 टर्म ह्या वाठारांत पंच म्हणून निवडून आयलो। निवडून येता आसतना गांवांत खुबशीं कामां करता आसतना खुबशी डिफिकल्टीज सहन केल्यो, लोकांची कामां करपाची प्रयत्न करून फुडें येलो। व्हरता व्हरता खुबशी डिफिकल्टी, जेन्ना गांव चलयता आसतना खुबशे डिफिकल्टी निर्माण जातात तेन्ना असो विशय येयलो। आयज उलयता आसतना म्हजो मित्र दामोदर आनी हांव दोगूय एकाच विचाराचे आसल्या कारणान दोगांले खंय तरी क्लॅशीस जाताले, पूण आमी खंय तरी मिटयताले आनी आमचे भितर मतभेद कांय नाशिल्लो। कारण लोकांक दिसतालें आमी खंय तरी कितें तरी हे गांवांत दुश्काळ चलता, पूण तसो कांयच नाशिल्लो आनी हें फुडें नासतलो। कारण म्हाजो सगळ्या बरोबर काम करता आसतना सगळ्यांक घेवन वचपाचो म्हजो सदींच विचार आसता। आनी जिल्हा पंचायत निवडणुकीक हांव सगळ्यांत चड खूश जालो की ह्या बेतकी खांडोळ वाठारांतसून म्हाज्या गांवांत म्हाज्या लोकांनी ह्या गांवच्या प्रत्येक खंयच्या तरी गांवांत काम करता खंयचो मतभेद सगळो विसरून ह्या वाठारांतसून म्हाका प्रचंड भोवमतान जो विजय केलो, तो विजय असो केलो की सगळ्यांत चडांत चड मतां ह्या म्हाका ग्रामपंचायतीतून मेळ्ळे। हांव सगळे ग्रामस्थांचे पयलीं मना पासून मना काळजासून देव बरें करूं म्हणटा। कारण ही जी मतदान जें जालें हें तुमी म्हाका हें मतदान केलें हें हांवें पयलींच सांगलेलें। ज्या वेळाचेर हांव झेडपी पंचायत सदस्य म्हणून आयज तुमी म्हाका निवडून दितलो, हांव झेडपी आसतना तुमी ह्या वाठारांतले सगळे झेडपी आसतले, बेतकी खांडोळेचे मतदार जे आसतले झेडपी सदस्य आसतले। कारण गांवांत काम करता आसतना हे सगळ्यांक एकामेकाक घेवन फुडें वचपाचो हो म्हाजो सदींच विचार आसता। आनी ह्या विशयाचेर हांव हे बेतकी खांडोळ जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून हांव ज्या वेळातून ग्रामपंचायतीक केन्ना विसरूंक शकना। हांव ल्हानपणासून हे ग्रामपंचायतीन पंच म्हणून काम करता, म्हाज्या बापान गेली 30-35 वर्सां ह्या गांवांत रिप्रेझेंटेटिव्ह केलें। त्या वेळाचेर हांवें 20 वर्सां काम करपाचो म्हाका एक संदी फावो केली ह्या ग्रामस्थांनी आनी आयज म्हाका फुडली संदी फावो करता आसतना हांव हे ग्रामस्था कडेन आमच्या ग्रामस्था कडेन सगळ्यां कडेन मागता, तुमी येणारो जो काळ आसा म्हजो 5 वर्स जिल्हा पंचायत सदस्याचो, तुमी अशेंच मोठ्या संख्येन म्हाजे बरोबर रावतले आनी गांवच्या विकासाक तुमी म्हाका सहकार्य करतले। आनी मोठ्या मनान आनी मोठ्या काळजान हांव सांगता, ज्या वेळाचेर प्रचाराच्या वेळार म्हाजे पंचायतीन सगळ्यांनी म्हाजे पंच सदस्य वांगड्यांनी म्हाका प्रचाराक डोर टू डोर विजिटिंगाक प्रत्येक पंचांनी जो विजिटिंगाक म्हाका सहकार्य केलें, प्रत्येक वाठारांतून जे मतदान जालें तेंचे सगळ्या सहकार्यान ग्रामस्थांच्या सहकार्यान म्हाका मेळ्ळें, तो हांव उपकार केन्ना विसरपा ना। आनी जो विशय ग्रामपंचायतीचो जे हांवें जिल्हा पंचायत माध्यमांतून करपाक जाय तो तुमकां घेवन फुडें वयतलो। तुमचे विशय, तुमचे सगळे पंचायतीचे विशय, ग्रामस्थांचे विशय तुमी समजोवपा खातीर हांव तुमच्या बरोबर सदींच आसतलो। आनी आयच्या ह्या सन्मान सोहळ्याक तुमी म्हाका मोठ्या संख्येन सन्मान केलो, तुमचे सरपंच बाकी सगळे वांगडी पंचायतीचे आभार मानले।
अशें सांगता. जे वेळार खंयचे तरी मतभेद विसरून आमी एकजुटीन काम करून फुडें गांवच्या विकासा खातीर बरे मनान बरे विचारान आमी फुडें या. तुमचे सगळ्यांचे सहकार मेळटले अशें आशा बाळगिता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून. दामोदर नायक, शैला, डेप्युटी सरपंच, प्रतिमा, मिताली, आमचो सेक्रेटरी विराज आनी म्हणजे सगळे गांवचे ग्रामस्थांनी आयज चड बरें दिसता म्हाका हे सगळे आमकां आमचे झेडपी बाब सुनील धर्माजन म्हणजे सन्मान दिवपाक. कित्याक आमी सगळे गांवचे लोकांनी ताका इतलो सपोर्ट केला आनी इतले ताका मतां हांगा पडल्या पळोवन ते आयकून आनी पळोवन सामकी एकदम खुशी जाली. आनी तेकाय आमच्यान चड खूश आमचो झेडपी जालो आसतलो अशें म्हाका दिसता. कित्याक तो इतलो खूश जालो आपल्या भोवमान इतली मतां पडल्या म्हणून. आनी ओवरऑल बेतकी खांडोळा सगळ्याकूच तो लीड आशिल्लो. आनी ते अशेंच आमी सगळे ग्रामस्थ आमचे बेतकी खांडोळ्याचे आनी आमचे प्रियोचे जर तेजे फाटल्यान रावले जाल्यार तेजी फुडें वचपाची वाटचाल कोणूच रोखूंक शकना. आनी आमकां तेका अशें एक हेजेर व्हरून सोडपाक जाय की तो बरे भाशेन सगळे आख्खे पिवळाची सेवा करपाक ताका मेळपाक जाय. हो बाप सुनील धर्माजन हो म्हाजो बरो एक मित्र आसा. आमी सदींच 3-4 टर्म वांगडाच आमी काम केलां आनी तेजे सगळे आमकां खबर आसा. आनी लोक सदींच म्हणटाले दामोदर आनी सुनील हे दोगूय एकूच आहा म्हणून. कितेंय करूं ते पॉलिटिकली पूण ते दोगूय सदींच एक आसतले म्हणून. तसोच एक रावन तेणी जे सुनीलाक काम केलां आनी बाकीचे आमचे पंच आनी तुमी सगळ्यांनी जें काम केलां ताका लागून तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. देव बरें कर म्हणटा आनी म्हजे दोन उतरां सोंपयता. आमचे पॉलिटिक्सान लेवलाचेर हेवेदार हेवटे जोड आसले तरी आमचे विचार आनी आचार हे दोगांचे एक आसता. आनी लोकां खातीर काम करपाची तेजीय तळमळ आसा म्हाजीय तळमळ आसा. त्या खातीर ते आयज भरघोस मतांनी तुमी निवडून दिला म्हणून तो येयला. सगळ्यात पयलीं तुमकां तुमी ताळयो मारपाचो अशें तुमकां मागता. आयज तेजो सत्कार आमी करताच. तेजो सत्कार आमी केन्ना करता जेन्ना तुमी ताका भरघोस मतांनी दिलो म्हणून आयज तो आमच्या बरोबर प्लॅटफॉर्मार बसूंक शकलो. आनी तशेंच आतां तेजें काम आतां आमचें काम जालें. आमी ताका मतान मारून निवडून हाडलो. आतां आमचो बॅकींग म्हणटा तो आमचो मेन बॅकबोन म्हणटा तो सुनील भोमकार. सुनील भोमकार म्हणच्या पेक्षा सुनील जल्मी म्हणटा. कित्याक ह्यान पयलीं दोतोर काशिनाथ जल्मी आसलो. त्या समाजाच्यान ते समाजाक फुडें घेवन वचपाचें धैर्य दोतोर जल्म्याक आसलें. ती लिडरशीप आसली. ती लिडरशीप सुनील जल्मीक करतलो. जरी तरी तो दोतोर नासलो पूण लोकांक जे दुखणें लोकांचे अडचण ही ताका खबर आसा. म्हणजे लोकांचो दोतोर हो सुनील जल्मी आसतलो अशें म्हाका दिसता. आयज जिल्हा पंचायतीचे कार्य करता आसतना ताका मोठें न्हू. कित्याक 4 टर्म स्थगीत येवप सरपंचशीप भोगप हे लोकांची तळमळ ताका खबर आसा. आनी हे कार्य करपाक फुडें व्हरपाक ताका हें दावे हातीचो खेळ. कित्याक आयज ताका देवान सगळें प्राप्त करून दिल्लें आसा. त्या बऱ्या विचाराचो तो जावचो, लोकां पर्यंत पावचो, लोकांचे सगळ्यांचे भरभराट करचे. अशें न्हू की बाबा म्हाजो हो मनीस तेजो तो मनीस ते तेज्या मनांत केन्नाच ना. कित्याक आमकां खबर आसा जेन्ना आमी एका बरोबर काम करता आसतना आमची त्रुटी आमकांच खबर आसताली. लोक कितेंय म्हणटाले ना दामोदरान तो एकूच. पूण हय आयज लोकांक आमी दाखोवन दिलें की भोवमणगण पंचायतीची लीड कशी आसता आनी एका बरोबर रावल्यार कशें आमी फुडें वचूंक शकता. ते आयज तेकाय कळ्ळें, म्हाकाय कळ्ळें, तुमकांय कळ्ळें. आनी आमचो एक लिडर, आमचो लागचो लिडर म्हणजे आमचें आयकून घेवपी असो लिडर आसतलो. हे लिडरशीप तेजी अशी पडझड जावची आनी तुमी ती पळोवची. हेजें फुडलें आयुश्य आनी तेजें पॉलिटिकल कॅरियर हेच्या पेक्षा बरें जावचें अशें देवा कडेन हांव सातेरी कडेन म्हादेवा कडेन मागता, म्हाज्या मल्लिकार्जुना कडेन. आनी ताका साथ दितले देव आनी तेज्या बरोबर तुमी सगळे साथ दितले इतलेंच सांगता आनी 2 शब्द